वरां जाली 24 वरां मायज जाली हांव बेश्टे खबर घेवपाक येयलें कितें जालें तें जाल्यार आमकां पीएन मातशें भायर खंय तरी वयताना तो मेळ्ळो म्हाका तर ताणें सांगलें DG SP सगळे येयले म्हणपा लागले कॅमेरा सगळे चॅकींग करता म्हणपा लागले आजून कांय मेळना म्हणपा लागलो आपूण मातसो कितें जाता म्हणून हांगा बायना परत वयता अशें म्हणून सांगून तो गेलो म्हाका एक दिसता 7 माळयेची बिल्डींग आसा 7 माळ्याची जेन्ना बिल्डींग आसा सकयलची सगळी प्रिमायसी अख्खी बिल्डींग तेंची आसा जाल्यार वयरूच तेजे कडेन तो कित्याक पावलो जे एक्यूज आसा आमचे आतां आमी जे दरोडा घालपाक गेल्ले तेंचे म्हणटा ती वयर 7 माळ्याचेर कित्याक पावले हो पयलीं सगळ्यात पयलीं दुबाव असो म्हणटा आनी तेजेच घर कित्याक फोडपाक गेले अशें कितें कारण आसा म्हणून ताका धरलें खंय तेंच्या भितर कितें मतभेद आसलेले काय अशें कोण आसले कित्याक जाणा मरे पयलीं मरे पुलिसांक अशी म्हायती पळय दिवंक जाय पळय न्ही ते कांयच दिना तुमचें कितें आसलेलें सांगूंक जाय तुमचें कितें हें जाल्यार जाय तुमच्या मदीं पयशांचें कितें देवण घेवण आसलेलें म्हणून कितें जालें जाय तुमी तांकां वळखताच काय हें सगळें पळय आसा आनी कित्याक लागून जालें कित्याक मातशें हें बी जालां दरोडा घालपी आसा ते तुका गळो बिळो कापून बिपून सगळें तशें करता तशें कांय जावंकूच ना आनी दुबाव सगळ्या लोकांक आज गोंयभर लोकांक दुबाव मारता कारण एकूच आसा की 7व्या माळ्याचेर कशें पावले अख्खी बिल्डींग तेंची आहा मदीं आनी खंय वचनासतना तेज्याच दारान कशें पावले हो एक प्रश्न व्हडलो आसा दुसरी गजाल आमकां अशी दिसता काल आमी सगळ्यांचे व्हिडियो पळयताले आमदार थंय हो आमदार तो आमदार एक्स आमदार कॉन्सुलर सगळे थंयसर वयता म्हणजे पुलिसाच्या कामाक अडचण घालपाक लागून लोक पयलीं धांवता अरे स्वान पुलीस पळय आसा ताका हाडटात त्या लोकांचो वास घेवपाक खंय कितें खंय तेंच्या घरान भोंवोन तेंच्यांनी कितें केलां तें लोकांचें थंय गर्दी करूनाका कितें मेळटलें असल्यांनी पुलिसांक मेळटलें कितलें मागीर पुलिसाच्या नांवान बॉम्ब मारपाची आं थंय हांगा हात लायतात थंय घालता म्हाका एक सांग हे सगळे थंयसर वचून कितें शो करताले दरोडा चड पडला काय कमी पडला दरोडांनी सारको दरोडा घातला काय कमी घातला आमकां हितून कितले मेळटले अशें बी पळोवपाक गेल्ले काय खरें म्हणून जाल्यार हें न्ही काम खरें म्हणून जाल्यार वेवस्थीत चोख जावपाक जाय ना पुलिसाक तुमी काम करपाक दिना ना तेंचे पळय आतां पळय म्हणजे स्वान पुलीस आसा ताका हाडून थंय भोंवडोवपाक जाय फॉरेन्सीक हें आसा तांकां थंयसर करूं जाय तुमी जर जळामळा हात लायले कितें मेळपाचें आहा रे मेळपाचें कितें आहा हे लोक आतां घेवन तमाशा मारून ते कॉन्सुलर हे ते सगळे धांवन गेले लोकूय धांवन गेले हे कितें दाखोवपाक सोदले आनी हे पुलीस तांकां सगळ्यांक भितर येयलो करता धांवडून घालपाचें खरें म्हणून जाल्यार हे अशें भोंवून काम करपाची ही पद्दत म्हाका बरी दिसूंक ना काम करपाची कशी पद्दत आसता हेच्या पयलीं हांगासर कितें जाता जाल्यार जायनासलें फटाफटा हे असली कामां अडकळ जाता आतां म्हाका एक सांगून दिसता हे पुलिसांक की ते आमदार गेल्ले पळय हेवटेंतल्यान तेवटेंतलो त्या आमदारांक विटनेस पंच विटनेस म्हणून घाला येवनी कोर्टान कित्याक जेन्ना ती कॉन्सुलरां बी गेल्ली पळय झेत मारपाक व्हडले झेत मारले तुमी गेले म्हणून तुमी खबर घेतली म्हणून दरोडा मारपाचो उरता जे काम तुमी करूंक जाय पळय तें तुमी करूंक जाय आमच्या आज वास्कोन कितले कॅमेरा आसलेले तेजी खंय गेली म्हणून एक दीस सुद्दां मिटिंगेक ह्या कॉन्सुलरांनी उलयले रे झेत मारले हांवें लेटर दिला डेप्युटी कलेक्टराक खंय गेली सगळी कॅमेरा बिका म्हणून ते तुमी करिनासतना पयले पुलीस कितें करता जाल्यार थंय पाड घालता मागीर कितें पुलीस कांय सोदीत ना पुलीस कांय मेळना तुमच्या त्या हितून उरला कितें वास उरला तेंचो वास उरला कितें तरी मेळोंक जाय आसलें न्हू आं काय आनीक कितें आमकांय बी हात मारूंक मेळटले म्हणून हे गेल्ले सगळे पुलिसांची हितून चूक आसा कित्याक तांकां सगळ्यांक अलाव केला कित्याक अलाव केले कसले आहा आमदार जालो म्हणून कितें जालें सांगूंक जाय तांकां अशें हें चालू आसा म्हणून घेवंक जायना कोणाक भितर ते PC हवालदार आहा ते आमदार येयलो न्हू धाडलो आनी कोण येयलो न्हू धाडलो कित्याक व्हडले झप मारपाक इन्क्वायरी करतले ते असले करून पाड घालता 24 hours जाले त्रास कोणाक काल पुलीस जेयनासतना रावले कितें खाल्ले काय कितें पिल्ले काय अशें म्हणून तुमी चवकशी केली ना आनी आतां तो DG येवन बसला म्हाका ते सांगपाक दिसता येयल्ले हांव तिडकीन तांकां सांगपाक पण ते दार लॉक करून बसले ते कॅमेरा बिमेरा नोट करतात आनी ते पळोवपाक ते बसले कॅमेरा आनी दुसरी गजाल कितें आसा म्हाका हे पळय आतां कोण झेत मारून गेल्ले आमची वास्कोची वेवस्था कितें आसा ती पळोवपाक जाय
आमच्या वास्कोन खंय खंय कशें कशें कितें चल्लां तें पळोवपाक जाय, मिटिंगेक उलोवपाक जाय, पण ते उलयना. पण अशें कॅमेरा फुड्यान येवन खंयच्या पेपरार हे दिवपाक धांवतात. काल सगळे जाण थंय धांवले. एकट्यान तरी सांगलें साहेब हांव विटनेस रावता म्हणून, एकट्यान तरी सांगलें. वयल्यान विटनेस जर घालता म्हणून जर सांगीत न्हू पळटा. सॅमी तवारीस आसतलो जावं राफोज साहेब आसतलो, केन्ना अशें कितें कोण जमलें न्हू साहेब हांव आसतालें तेंच्या वांगडा, साहेब कोण आसा तें पळया, विटनेसाक घाला साहेब हेंची, हे कोण लागीं घाला, सगळे लोक पळटाले. अशें करूंक जाय. हे जी गर्दी करता पळय न्हू तांकां विटनेस घालपाचें करूंक जाय. दुसऱ्या वेळी रावना. कामाक अडकळो कितलो जालो खबर आहा तुका? कितलो अडकळो जालो. ते गेले पळय 7व्या माळ्या पर्यंत गेले, कितें तरी खूब मेळटले आसले. लोकांनी पुलीस पावच्या पयलीं लोक थंय पावोन हे करून ते करून हेका हात लाय तेका हात लाय, ते कर हे कर, सगळे फॉरेन्साचे कितें आसलेले ती नाशाडी करून दवरले. कोण हे खंयचे हे कितें हे कशें कळटले, कशें कळटले ते सांग म्हाका. गोंयान पडला आनी पॅटर्न एकूच दिसता, कितें सांगू शकता तुमी? भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना आमकां. कित्याक आमी कॅमेरा बसयना, आमी पुलिसांक जाय तें प्रोटेक्शन दिना, पुलिसांच्यो गाडयो मोडल्या ते पळयना. पिंकी अपुर्वाची 2 घातल्या आनी झेत मारला. आमी लोकांचे बायलांक इमर्जन्सी हे मेळोंक जाय म्हणून ते 2 पिंकी घातल्या आनी शो मारला आनी दवरला. प्रत्येक पुलीस स्टेशनार आउटपोस्टार एक पिंकी जाय. कितें पेट्रोलिंग आहा तें पावरफूल जाय. 125 वास्कोच्या हितून 125 काय 170 पुलीस आसूंक जाय. थंयसर कितले आहा 70 का 80 कितें पुलीस दिश्टी पडटा. हांगासरूय तशें पुलिसांचें हें कितें आसा न्हू स्ट्रेंथ पळय, तो स्ट्रेंथ परफेक्ट जाय. आनी तुका पेट्रोलिंग आसा तें जाय, कॅमेरा आसा जाय. आमी मरे सगळ्योच गोश्टी हेंच्या नांवान बॉम्ब मारूंक जायना. आमचें बी कितें तरी कर्तव्य आसता तें आमी पार पाडूंक जाय. आमचें कितें कर्तव्य आसता पळय तें आमी पार पाडूंक जाय न्हू. तेन्नाच आमच्या गोंयान अशें कितें जाता जाल्यार आमी रावंक जाय. कोण आपल्या दारान कॅमेरा बसयलो, शेजारचो आहा तो बटन मारता, आपल्याक पळोवपाक बसयला आनी कितें बरयला. आज खरें बरें गरज आसा प्रत्येकान आपल्या दारान कॅमेरा घातलेलो, प्रत्येकान उगडास दवर. ही चड गरज आसा. दरोडा पडत गेला, सरकाराक काय पडून वचूना. भिवपाची गरज ना म्हणटलो, विचार करूंक जाय म्हणटलो, मिटींग घेता म्हणटलो, चौकशी करता म्हणटलो, हेजेर विचार करूंक जाय म्हणटलो आनी काबार करतलो. आनी आमी शो मारून त्यांच्या मिटिंगेक वयता बसता, तो आमच्या वांगडा हसता, आमकां बरें दिसता, आमी घरा कडेन येता. पाड पडना अख्ख्या गोंयाचे कितें जावचें पडलां. मॅडम खंय तरी जे 3 दरोडे जाले ते खंय तरी हाय प्रोफायल लोकांच्याच घरांनी जाले. पळय कितें आसा न्हू आमच्या गोंयान तुका एक सांगता, भांगर भिंगांनी भरपूर एक सादो गरीब शेतकारी मनीस जालो तरी तेज्या बोटान मुदी आसता, सरपुळी आसता, बायलेक बरें मंगळसूत्र आसता, बायलेक 4 कांकणां तरी आसता. म्हणजे सादारण जे भायल्या लोकां कडेन तसलें ना, कळ्ळें तुमकां. आनी हांकां मेल्यांक हेंच्यांनी हें धरलां. ईश्वर गोंयान येयल्लो, हांवें कालूच तुमकां सांगलां, ईश्वर गोंयान येयल्लो आनी म्हाजोड्डा रेप करून गेल्लो. तेन्ना ताका नवलीत PSI देसाय नवलोत देसाय असं त्याने ताका धरलेलो आनी तो आतां जेलीनसून हॉस्पिटलान आपल्याक बरो ना म्हणून गेलो पळो. ही सगळी जे चल्लेले आसा न्हू हे तेजी स्टायल म्हाका दिसता. तो खंय तरी गोंयान हे सगळे मचोवपाक नाचोवपाक येयला का कितें, तेजी गँग तेणें हाडला का कितें, अभ्यास करतलो हे करतलो आनी मागीर घालतलो तेजेर ताळ, अशें कितें चल्लां का दिसता. का गोंयान ही अशी एक टोळी उत्पन्न जाल्या जेणे करून हेजेर खरें म्हणून जाल्यार बारीकान विचारपाक करपाची गरज आसा. पुलिसांक नाका त्या गजालीक वापरपाचें न्हू. पुलिसांक स्वताचें काम करपाक लोकांनी दिवपाक जाय आनी गव्हर्मेंटानूय दिवपाक जाय. खंय मोर्चा घेतलो, मोर्चाचे लोक 100 आसता, पुलीस आसता 400 थंय. हे सगळें बंद करपाचें. पुलीस स्टेशनार काम करपाक पुलिसांक दिवपाचें. ते सेक्युरिटीन व्हरोन दवरल्या पळय न्हू तांकां नाजाल्यार घरा धाडपाचें. काम करूंक जर पुलीस स्टेशनाक कळना घरा वचपाचें. खंय तरी स्ट्रेंथ आहा तो कमी जाता आनी हेतून धांवपळ कमी जाता आनी हेका लागून हे दरोडाचें हें चालूच आसा. आनी दरोडा 3 दरोडा गोंयांत आयकोंक अजब दिसता. एका वेळार तुमकां सांगता हांव, एक खून जावप म्हटल्यार वर्सान वर्सां चर्चा जाताली. राण्याच्या हेतून एका बुरख्यान खून केलो. हांव तेन्ना कितें तरी 4 का 5 वर्साचें कितें आसलेलें. ती कितलो दीस तरी त्या खुनाक लागून चर्चा जातले. आज ना, सकाळी खून जाल्यार सांजचे लोक विसरतात. असले चल्लेले आसा.
हेतून खरें म्हणजे जाल्यार सगळ्या गजालीचो लक्ष दवरप हें गरजेचें आसा. फक्त खातें घेवन पोटार मारले, हड्ड्यार मारून दवरले म्हणून हें खातें चलना. काम करचें पडटा, काम करचें पडटा आनी त्या रितीन जर काम करीत तरच गोंय आज सुरक्षीत उरतलें. उगडास दवर.